भाग्यवान कुर्साचे कुर्वेन निवर आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्गींचे राणी उल्हास पाव हालेलुया. कित्या जाका तू वावंक फावो जाले हालेलुया. तो आपल्या चांगल्या बरे जीवन जाला हालेलुया. आमा पासून देवा लागी माग हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पाव औंकारी मोरये हालेलुया. कित्याक सोमी करून जीवन जाला हालेलुया. प्रार्थना ये देवा तुझ्या पुता आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषून तुवें दया केली. ताच्या माया औंकार मरे फात सस्त्याचे जिणेचो संतोष आमकां लाभो कर म्हण आमी मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सुम्या मरे फात. आमेन. महिमा बापा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा आमेन. देवा सर्गीचे देन म्हाका दिलाय तुझे तबेन म्हजी मोतूच वाडाय म्हाका राख सांबाळ सलय. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे नाव समका येवंक तुझी खुशी सरकार जाता तशी या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास समका दी आणि आमी आमची सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां भोगोस आणि आमकां ताणणे पडू दी नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. मान बरे कृपया मरलेले समितीचे संगता श्रेम ते तुझं देवन स्वयं फादर जेजू भगवती मरिये देवाचे मये आम्हा उपया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. कृपया मरलेले समितीचे संगता श्रेम ते तुझं देवन स्वयं फादर जेजू भगवती मरिये देवाचे मये आम्हा उपया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मरलेले समितीचे संगता श्रेम ते तुझं देवन स्वयं फादर जेजू भगवती मरिये देवाचे मये आम्हा उपया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. बापा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मगाचेनो जाण एकल्या आशिर्वादाचो जेजू क्रिस्तच्या नांवान बेसमसो दीस आयचो तुमकां फावो जावं दी. त्या समय जेजू क्रिस्तची आशिर्वादां बेसमा तशी वर्ती कृपा तुमच्या जाण एकल्या जिवितांत देवन येवं दी. ह्या सकाळीच्या वेळार त्या देवाक आज आमी अर्घ्य दिवया कित्याक तो वर्तो ताची भासवणी म्हणटा की आज जॉन चॅप्टर 15 वर्स 15 ह्या फुडा हांव तुमकां साकोर म्हणिना कित्याक साकराक आपलो धनी कितें करता म्हणलें कळीत आसना पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा. आज देवाचें तर म्हणटा की हांव तुका इश्ट म्हणटा. पुता तूं म्हजो इश्ट, जोसेफ तूं म्हजो इश्ट, लुडविना तूं म्हजे इश्टीण कित्याक आज हांव तुका इश्ट म्हणटा. इश्टा लागीं सगळें आमी शॅर करता, इश्टाचो मोग करता, इश्टाक सगळें दिता जेजू म्हणटा. त्या खातीर हांव तुका इश्ट म्हणटा कित्याक हांवें सगळें म्हजें तुका दिलां. म्हजें रगस हांवें वारयलां आनी तुका हांवें सोडयलां. कांयच बाकी दवरूना, हांवें कांयच बाकी दवरूना. परतून म्हणटा पळया जॉन चॅप्टर 15 वर्स 11 म्हजो संतोष तुमचे थंय आसून तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर ह्यो संगती तुमचे लागीं हांवें सांगला उलयला. वर्स 12 हांव म्हजो उपादेश तुमचो हो म्हजो उपादेश हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करीत जाय, एकामेकाचो मोग करीत जाय. वर्स 13 आपल्या इश्टा पासून आपलो जीव दिवच्या परस वर्तो मोग दुसरो ना. आज तूं म्हजो इश्ट म्हण कित्याक म्हणटा म्हणल्यार तितलो हांवें तुजो मोग केलो आनी म्हजो जीवच तुज्या खातीर हांवें बलिदान भेटोवन दिलां. आज मोगाळ इश्टा सांगता तुमी रावूंक जाय. म्हज्या मोगाचें न्हू त्या इश्टाचें आयकूंक जाय. संवसार इश्टागतीचें आयकून जायत्या फावटी संवसार इश्टागत तांच्या फायद्याक इश्ट केला जावं फुरो, बरें करून गोड उलोवन मोगान उलोवन आमकां फसयलां जावं फुरो जाल्यार हो मोगाळ इश्ट जेजू तसलो इश्ट न्ही. ताणें आपलो जीव दिला. त्या खातीर आज प्रत्येक तरान आज त्या इश्टा खातीर इश्टान आपलो जीव आमच्या दिता आसतना आज त्या इश्टाच्या मोगान आमी एक जावन रावया. त्या इश्टा लागीं आमी एक जावन रावया. त्या इश्टा लागीं उलया. त्या खातीर त्या इश्टाक आज अर्घ दिवया, वाकणया, दिनवासया म्हणया वेळार मोगाळ इश्टा जेजू वंदीत हांव तुका सडवंदरा जेजू आज तुका हांव स्तुती करता म्हणून तो जेजू अर्घ दिवया, वाकणया, दिनवासया. सकाळच्या ताका आमी स्तुती करून जण एकल्या गायनान भाग घेवन सांगा ताका अर्घ दिवन म्हणया वेळार वंदीत हांव तुका
सडवंदरा जेजू वंदिता तुका खालत्या बोळ्या जेजू खालत्या बोळ्या जेजू वंदिता तुका बोळ्या गोळ्या जेजू वंदिता तुका बरतून मोगाळ इष्टा वंदिता तुका सडवंदरा जेजू वंदिता तुका घालत्या बोळ्या जेजू सगळे उसान म्हणया आमी स्तुतीकर म्हणया वेळार बऱ्या गवळ्या जेजू वंदिता तुका गवळो बरो गवळी बरो तू आमच्या शेल्या मोगान बसो पासवो सरवला बसो नितळ नितळ उदका सरशी शाबी आमकां पावसो जेजू सोमी आमचो गवळी गवळी बरो तू आमचो शेल्या मोगान बसो पासवो सरवला बसो नितळ उदका सरशी सरशी शाबी आमकां पावसो जेजू सोमी आमचो मोगाळ इष्टा जेजू मोगाळ इष्टा जेजू वंदिता तुका सडवंदरा जेजू वंदिता तुका खालत्या बोळ्या जेजू वंदिता तुका बोळ्या गोळ्या जेजू वंदिता तुका बऱ्या गवळ्या जेजूक आमी वाकणया बऱ्या गवळ्या जेजूक आमी स्तुती करया कित्याक तो बरो जावन आसा तो बरो हर एक तो बरें येते तो आमच्या जिवितान करता म्हज्या मोगाचे न्हू आमचे जिवीत आमी आयचे चलोवंक कितले आमी चंचल आनी कंगाल जावन आसा जांफ्रो आज प्रत्येक संवसाराची मोडां आमचे जैत वर्ते आसा जांफ्रो बरो गवळी आमच्या सांगाता आसा मोगाळ इश्ट तो आमच्या सांगाता आसा तो आमकां केदींच सोन घालचो ना आनी आमकां सांजचे तसलो देव न्हय तर जेजूक अर्घ दिवया वाकणया आनी दिन वाचून ही दोन टेस्टमनी आमी आयकुया कशे त्या बऱ्या गवळ्यान आमच्या जिवितान आज अद्भुत आनी अजाप केला कशे त्या बऱ्या गवळ्यान ताचे उतराद्वारे ताचें जिवीत ताणें बदलिला तसो बरो गवळी आज जण एकल्यांक आमी धरली वाट हर एक वेळ तो आमच्या सांगात रावून आमकां दाखोवन दिवन दी वायट तावन तो आमकां निवारून दी हांव फिलोमेना गोंयसान उलयतां हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन घातलेलें म्हजी धूव बरे भाशेन डेलिव्हरी जावपाक म्हजी धूव सिजरीन करून डिलिव्हर जाला आनी ताका बाबा जाला आनी ती दोगांय बरी आसाय दुसरी टेस्टमनी म्हज्या जावया पासत मागलेलें म्हजो जावय 9 म्हयने बेकार आसलो दोगांय आतां बरें काम फावो जाला आनी तो बोटीचेर कामाक गेला तिसरी टेस्टमनी म्हज्या लेफ्ट सायडीक ब्रेस्टाक दोतोरान सांगलें गांठ आहा म्हणून आनी म्हाका अल्ट्रासावंड कर म्हूण सांगलें अल्ट्रासावंड करतकूच सगलो रिपोर्ट म्हजो नॉर्मल येयला हे पासत हांव देवाक आर्गां दितां थँक्यू जेजस थँक्यू लॉर्ड प्रेजीस जेजस प्रेज यू लॉर्ड हालेलुया हालेलुया देव बरो दीस दिवं तुमकां सुमेस्तांक हांव लायनल उलयतां दुबयतां न्हू हांव म्हज्या दुयेची टेस्टमनी दिवंक आशेतां म्हज्या दुयेक केदाळाय शेळ जातली आनी प्रत्येक रितीन विंटरांत हर एक दीस म्हणल्यार बरी ताका शेळ जातली आनी आमकां मस्त बेजार भोगतले ताका पळयतना दुसऱ्यांक कितें समस्या नासले तरी हर एक दीस आनी रात म्हणल्यार बरी ताका विंटरांत स्पेशली शेळ जातली देखून आमी ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या पंगडाक संपर्क केल्लो आनी ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिल्ले आनी आमी सगळ्या कुटुंबाची वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करते आसल्या आनी प्रत्येक रितीन म्हजी दूध ते ल्हान प्राय तरी हर एक दीस न्हिदच्या पयलें स्पेशली राती न्हिदच्या पयलें ताणें वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करचें आसलें आनी फाटल्या एका हप्त्यात हांव न्हू ताच्यो शेळ संपूर्ण रितीन नापूस जाल्या
अजपा म्हणल्यार बरी आमी कितेंच वखद करूं ना या कितेंच खाणा जेवणान बदलावण करूं ना कितेंच करूं ना फकत आमी वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करनासल्या इतलें व्हडलें अजाप केल्ल्या धन्य देवाक आनी जेजू क्रिस्ताक आमी आमी उपकार बावडटा आमी अर्गां दिता तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तुमच्या पंगडाक देवाच्या उतराचे सकत आमकां दिल्ल्याक देवाच्या उतराची वळख आमकां करून दिल्ल्याक तुमकां देव बरें करूंक म्हणटा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 26 तो तुमकां आदार दिता पवित्र आत्मो आमकां जण एकल्यांक आदार दिता सांगात म्हणया तशेंच आमच्या अस्कतकायेन आमकां आत्म्याचो आदार आसा कित्याक कितें आनी कशें मागचे ते आमी नेणाव जाल्ल्यान उतरांनी उसरूंक जायना तें आत्मोस आमचे खातीर आपल्या आस्कार सुस्कारांनी विनंती करता जॉन चॅप्टर 16 वर्स 13 आतां पळय पवित्र आत्मो आमकां चलयता पवित्र आत्मा आमकां चलयता ह्या वेळार सांगाता म्हणया सताचो पवित्र आत्मो आयिल्ल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सताक व्हरून पाठयतलो तो आपल्या सक्तीचे कांयच उलोवचो ना आपणें आयकल्लेच तो उलयतलो ह्या शिवाय फुडें घडच्यो आसात त्यो संगती तुमकां कळयतलो आतां जॉन चॅप्टर 14 वर्स 26 तो तुमकां शिकयता पवित्र आत्मा तुमकां शिकयता कितें करचें त्या दाळाक खंय उबें रावचें कशें उलयचें म्हणून पवित्र आत्मा तुमकां शिकयता आतां म्हणया पूण म्हजे नवी बापूच तुमकां एक मजतदार पाठयतलो तो पवित्र आत्मा तुमकां सगळें शिकयतलो आनी हांवें तुमकां सांगलां तें सगळें तुमच्या उगडासाक हाडटलो रेव्हेलेशन चॅप्टर 2 वर्स 7 तो तुमचे कडेन उलयता पवित्र आत्मा तुमचे कडेन उलयता सांगाता म्हणया पवित्र आत्मा पवित्र सभेक सांगता ते आयकोंक मौन आसा तो आयकोंक जैते वोन जातल्यांक देवाच्या वैकुंठांत आसल्या जिविताच्या रुखाचे फळ खावचे हक्क हांव दितालो फर्स्ट कोरिंथियन चॅप्टर 2 वर्स 10 पूण आपल्या पवित्र आत्म्या उदेशी देवान आमकां ह्यो संगती उगड्याप्यो केल्या कित्याक पवित्र आत्मो सर वस्तूची देवाच्या गूण संगतेची लेगून सोदना करता हांव कोडियालतान उलयतां म्हजी 3 साक्ष दिवंक हांव कुशी व्हरतां म्हजी पयली साक्ष जावन आसा म्हाका फाटल्या 5 म्हयन्यांतावन कठीण आत दूख आसलो कितेंच वायट उखलूंक जायनातलें डॉक्टर म्हणालो तुज्या आताच्या सिरेक ब्लॉक पडला म्हणालो हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें हांवें सदांच रिपीट केलें आतां म्हज्या आतांची दूख संपूर्ण गूण जाल्या दुसरी साक्ष म्हाका एका म्हयन्यांतावन कठीण कान दूख सुरू जालो म्हाका उलयलें आयकनातलें कान बंद जाल्लो ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड कीर्तन 30 वाक्य 2 कीर्तन 121 वाक्य 7 दिलें सदांच रिपीट केलें 2 दिसां भितर म्हजो कान दूख संपूर्ण गूण जालो आतां म्हाका कान सारकें आयकता तिसरी साक्ष जावन आसा म्हज्या पांयांची गांठ कठीण दूख आसली म्हजी गांठी दूख संपूर्ण तरान गूण जाली इतले व्हड अजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतल्यान अर्गां दितां तशेंच आमचे खातीर मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव विस्तार बेसावांनी बरोवन दी म्हणून मागता थँक्यू जिजस लव यू जिजस हालेलुया हालेलुया I'm Jacinta from Mumbai and I would like to give my testimony. Several months ago, I had sent a prayer request to Brother Prakash in order to get a house in our budget. We got the word of God and kept on repeating it. And all thanks to God, today we submitted our papers to the society. I would like to thank Brother Prakash for his prayers and Jesus for showering his mighty blessing on us. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. ह्या सकाळच्या वेळा देवाची उतार जण एकल्याक म्हणटागी मॅथ्यू चॅप्टर 8 वर्स 26 आमकां म्हणटागी तुमी इतले बिजूड कित्याक आज अपुरबायेन जेजू आमकां विचारतागी तुमी
तुम्ही इतल्या बिजूड कित्याक मी वाचचें स्टार्टिंग थावन उपरांत जेजू दोनीर सोडलो आ. ताचे शिशी ताचे सांगाता गेले ताचे शिशी ताचे सांगाता गेले अशें आसता सरोवरांत अशें आसा सरोवरांत एकाच ताणें एक व्हड एकच ताणें एक वादळ उठले दोन्ही वयर सयत लारां मारूंक लागली दोन्ही वयसत लारां मारूंक लागली पूण जेजू नीत करतलो जेजू नीत काडनासलो तवळ जेजू ताची नीत शीस काडनासलो तवळ ताचे शीस ताचे सरशी वचून तवळ ताचे शीस ताच्या सरशीर बसून ताका जागोवन म्हणाले ताका जागोवन म्हणा लागले की सोम्या आमकां बचाव कर आमी सोम्या बुडटाव आमकां बाचाव कर सोम्या आमकां बाचाव कर जेजू दोनीरच असलो शीस दोनीर असले दर्यो उसांबळ जाले लारां मारनासात जेजू बरोय नीत काडनासलो शीस म्हणा लागले एकदम भिरांतीन बुडोन म्हणा लागले की सोम्या आमकां बाचाव कर सिंपल म्हज्या मोगाचें न्हू जेजू दोनीर आसलो शिशी दोनीर असले जेजून इतली अचाप केली शिसांनी पळयला बुडल्यार जेजूय बुडटा शिसी बुडटात जाल्यार शीस जेजूच्या त्या अजापाच्या विशयान विसर पडून गेले अजापाच्या विशयान ताका नियाळूंक जावना जायते फावटी जेजू आमच्या लागीं आसा आमच्या सांगात आसा आमी एवक्रिस्ताद्वारे तो कुंभार हर एक आसा आमच्या जिबेर घेता जीव दातर जेजू आमच्या काळजांत येता हर एक ताचे प्रॉमिस आयकून आयकून आमी बावरतान आज वाडोवन आसा जाल्यार कश्टाच्या वेळार आमकां जेजूचो सोम्यांनी सोडवंदार तो आमचो गुण करणार म्हणलो विसर आमच्या मुतींतल्यान पयस वेता मुखार जेजू तांकां म्हणालो जेजू तांकां म्हणा लागलो तुम्ही इतले भिजूड कित्याक तुम्ही इतल्या बिजूड कित्याक उठलो जेजूनी म्हणा लागलो की तुम्ही हांव आसा हांव न्हिदला म्हणलं तुमचे मात तुमकां पडोवन गेला म्हजें कांय पडोवन गेला हांव बुडल्यार पडोवन दी म्हज्या मोगाचें न्हू जेजू आपूर भायर म्हणटा की इतल्या बिजूड कित्याक तुमी इतल्या बिजूड हांव तुमच्या सांगात आसा हांवें केली इतली असर्य तुमी पळयला हांव तुमच्या सांगातात आसा इतल्या बिजूड कित्याक तुमी मुखार म्हणया कितलो उणो भावार्थ तुमचो कितलो उणो भावार्थ तुमचो आज जण एकल्याक म्हाका तुका जण एकल्याक देवाचे उतार म्हणटा की कितलो उणो भावार्थ तुमचो एक पिढ आयली आमी भिरांतीन बुडटा आमच्या कुटुंबाक कितें चड उणें जालें आमच्या कुटुंबाक कितें वयर सकयल जालें आनी कितें प्रॉब्लम्स येयले कंप्लिटली आमी शेक जावंक येता म्हज्या मोगाचें न्हू जेजू खंय आसा म्हूण आमचें एक सवाल आसता जेजू तुज्याच कुटुंबांत आसा त्या दोनीर जेजू नीत करनासलो त्या शिसाचो भावार्थ पळया जेजू कुशीनच आसा जेजू कळीत आसा की कितें जाय कितें करूंक नजो सगळें जेजू कळीत आसा पळया म्हणजे साम चॅप्टर 89 वर्स 9 एकडी पळया 9, 11, 12, 13, 14 एकडी पळया आपूर भायन आमकां म्हणटा की दर्याचे घर तूं तुजे सत्ते खाल हाडताय दर्याचे गर्भ तुज्या सत्ते काल हाडताय सत्ते काल हाडटाय उंचांबळ जाल्ली सांबाळ जाले लारा तू थंड करताय तू थंड करताय आकाश तुझे पृथ्वी तुझी आकाशी तुझी पृथ्वी तुझी दर्योय तुजो लाराय तुझीच संसार आणि तांतो आसा ते सगळे तुवें घडलाय संसार आणि तांतू असं सगळं तुवेंच घडलाय उत्तर आणि दक्षिण तुवें रचलाय उत्तर आणि दक्षिणी तुवेंच रचलाय ताबोर आणि हेम्रोन संतोषान तुझ्या नावांची स्तुती करतात बलिष्ठ तुझो बावळो बलिष्ठ तुझो बावळो शक्तिवंत तुझो हात सत्यवंत तुझो हात उबारलेलो आसा तुझो उजवो हात उबारतलो आसा तुझो उजवो हात प्रामाणिकपण आणि नीत तुझ्या सिंहासनाचेर प्रामाणिकपण नीत तुझ्या सिंहासनार मोग आणि विश्वासीपण तुझे मुखार चलतात मोग आणि विश्वासीपण तुझ्या मुखार सरता म्हज्या मोगाचें न्हू आज उतार देवाचें म्हणून सगळे तुझे दर्यो तुजी लारां तुजी हे भुंय हे सगळे देवाचें जावन आसा त्या खातीर आमी एक आज एक जागो सेल जाणार कितले मागचे आमचो जागो सेल जावना आमचे कोर्टाचे केस वचूंक वचूना आमच्या भुरग्याक काम मेळूंक ना सगळो संवसार देवान रचला ह्या सगळ्या संवसारान तुज्या भुरग्याक काम ना काम दिवंक ते देवाक कळीत ना गी जस्ट थिंक करा एक येदे व्हडल्या संवसारांत एक काम तुज्या भुरग्या खातीर राखोन ना गी जावं फ्रो येदे व्हडल्या संवसारांत आज तुका आदार दिवंक कोणूच ना गी देवाक कोणा म्हणे प्रोवायड करूंक जायना गी तुका वाट दाखोवंक देवाच्यान जायना गी सगळें ताच्या हातान आसा दर्यो लारा ह्या शिसांची इतले कळोवं ना गी दर्यो देवान रचलो सोम्यान रचलो लाराय ताचीच ताका गरजच ना उठोन शांत कर म्हणजे गरजच ना म्हज्या मोगाचें न्हू लारा वयर मारल्या वेळार तांकां भिरांत उपजोवंक लागली
म्हज्या मोगाचेनो हर एका दिसा आमच्या कुटुंबा जिवितांत लारा वयर मारते आसात, आत्मीय जिवितांत लारा वयर मारते आसात, जांफ्रो खंयच्या खंयच्या विशयांत लारा वयर मारते आसात. उडास दवरा, जेजू तुमच्या भितर आसा. 1 Corinthians chapter 3 verse 16. तूंच देवाचें मंदिर, देवाचो आत्मो तुज्या भितर आसा. John 15:16. कित्याक म्हळ्यार तुका ताणें विंचून घातला, तुका ताणें विंचून काडला, ते तूं ताच्या मोगाचो जावन आसाय. चिंती नाका, लारा इम्पॉर्टंट न्ही. लाराक शांत केले जेजून, लारा वय जैत वेले जेजून जावन आसा, लारार चल्लो जेजू जावन आसा. त्या खातीर आज तुजे समस्यो देव म्हाका व्हरती न्ही. जावफ्रो तुज्या जिवितांत जायतीं सोपणां आसा, जावफ्रो जायतीं मांडावळ आसा. लाराचेर चल्ल्या ते जेजूक सांग, सम्या ही लारां म्हज्या जिवितांत येतात ती इम्पॉर्टंट न्ही. हे लारां तुज्या पांय तळ आसा. तुवें त्या लाराचेर चलोवन गेलाय, त्या उदकाचेर चलोवन गेलाय. आज म्हजे जैतवरचे म्हाका बुडोवंक हे उदक, जावफ्रो ही लारां खंयची उदकाची न्ही, कश्टाची, दुखाची, चलवणेची, अडकळीची, असमाधानाची, बेसाराची, उण्यापणाची ही लारां म्हजे जैत व्हरूंक दिनाका. म्हजी दिश्ट तुजेर, संपूर्ण तुजी दिश्ट येवकरिस्तांत आज कांसून दवर. आज सकाळच्या वेळा तुका भलायकी बरी आसा, उठ आनी मिसां वच आनी त्या येवकरिस्तांत जेजूक सांग, जेजू तूं ये म्हज्या काळजांत आनी म्हज्या काळजांत सदांच तूं म्हज्या काळजांत आसाय जेजू. आनी तुज्या जिवितान म्हाका भर. म्हजें उणेपण, म्हजी अस्कतकाय, म्हजी इराराय म्हजे तान पयस कर. तस जेजू आज तुजी लारां तुजे तना पयस करतलो, कित्याक लाराचेर ताणें जैत वेला. तुमचे कश्ट इम्पॉर्टंट न्हयच न्ही, कश्ट हांवें जैत वेलो जेजू इम्पॉर्टंट जावन आसा, इम्पॉर्टंट. ताका पयलो जागो दिवया, आमच्या दोळ्या आमी धंपया, कित्याक मोगाळ इश्टा जेजू तूं आमच्या सांगात आसाय. आज तुका म्हणटा की तूं म्हजो इश्ट साकोर न्हयच न्ही, इश्ट तूं म्हजो साकोर न्हय. मोगाळा जेजू प्रत्येक तरान आज तुका आमी अर्घ दिता. वापुर्वची बासोणी तुवें आमकां दिलाय. तुज्या मोगाच्या तुज्या भुरग्यांक तूं आमकां सोण घाल, सोंसोनाय. जेजू हे लायनी कितली भाव भयणी आसा ताका आशिर्वादीत कर. तांची समस्यो, तांची गरजो, तांची इराराय, तांची बेजाराय, तांची अस्कतकाय, तांचें उणेपण संपूर्ण तांची तन पयस कर. तुज्या भोव भगवंत आनी अमोलीक रक्तान तांकां नितळ कर. आशिर्वादां तांच्या जिवितान वळोवन दी, बेसवां तांच्या जिवितान वळोवन दी. कोणाक आज ऑपरेशनची डेट दिला, ICUंत आसात, व्हेंटिलेटर आसा, कोणाची डेलिव्हरी डेट दिला, आज कोणाक कामाक आपयला, कश्टान आसात, लॉनार आसात, रिणार आसात. ह्या जण एकल्या हांव तुज्या मुखार उबारता. मोगाळ इश्टा जेजू हर एकल्याच्या समस्येक पर्याय तूंच आमचो इश्ट जावन आसाय. दया दाखय म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. जेजू वंदीत हांव तुका, चडवणदारा जेजू वंदीत हांव तुका. मोगाळ इश्टा जेजू, मोगाळ इश्टा जेजू वंदीत हांव तुका, चडवणदारा जेजू वंदीत हांव तुका. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो प्रत्येक तरांगाची 4 टेस्टिमनी आमी आपुरब्यान आयकुया. ते सोमी अर्घ दिता आसतना ह्याच ब्रेस्तारा 2 वरां 6 वरां पर्यंत विनवणेचें आराधन आसा. कावन्सिलिंगाक गरज आसतली वेगी तुमी येया. तशेंच म्हज्या मोगाचेनो 6:30 7 मीस 7 ते 9 9:15 पर्यंत भुरग्यांक तरणाट्यांक म्हयन्याचो पयलो ब्रेस्तार जावन आसा. आतांच तयार जाया आनी सुमेची दैवी सकत सगळ्या मे म्हयन्या खातीर आमी मागून घेवया. तशेंच प्रत्येक तरान येवचो म्हयनो मे म्हयनो जावन आसा. मोरये मायेक समर्पिल्लो म्हयनो हर एका दिसा तेर्स आमच्या घरांत करया. तेर्साचे भक्तीपण वाडया. कित्याक सांगाता म्हणून मागतलो, सांगाता म्हणून घेतलो. तीच मोरी माय आमकां आशिर्वादीत करून दी. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हांव क्लेरा मैसूरतान उलयतां. हांव म्हज्या घोवाची टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. म्हजी पयली टेस्टिमनी म्हज्या घोवाची. म्हजो घोव फेब्रुवारी म्हयन्यांतान हुशार नातलो. ताका युरीन इन्फेक्शन जाल्लें. दाक्तराच्या वकात करना आसलें हांव, तरी गूण जावन नातलें.
आमी ब्रदराक पिटिशन धाडलें, ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड धाडलें. तें आमी सदांच रिपीट करनासल्यो. आतां म्हजो घोव बरो जाला देखून देवाक जावं आर्गां आनी ताचो उपकार बावडटा. म्हजी दुसरी टेस्टमनी, म्हजो पूत कामा खातीर दुबय 3 म्हयन्याच्या विजिटींग विजाचेर गेल्लो. ताचे खातीर आमी ब्रदरा कडेन मागूंक सांगलें आनी ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड धाडलें. ताका आतां 2 म्हयन्यांनी काम मेळ्ळें देखून देवाक आर्गां दिता. तशेंच आमचे खातीर मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाच्यांक देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. थँक यू जिजस. लव यू जिजस. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हांव पयली देने देवाक आर्गां दिता. म्हजें नांव जॉयलीन. डिवायन मर्सी ग्रुपाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. म्हाका भुरग्यांचे देणे नातले. हांव ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाली. तांणी म्हाका देवाचे उतर धाडले. हांव ते सदां वाचून आसली. आतां हांव गुरवार देने देवाक हांव आर्गां दिता. ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या ग्रुपाक देव तांचेर विस्नार आशिर्वाद घालून दी म्हूण मागता हांव. आर्गां तुका जेजू, ओगलाप तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव मारिया. हांव सिदापूर थावन. हांव म्हजी साक्स दिवंक आशेता. म्हजी साक्स जावन आसा. म्हजे दोनी पांयांक खूब दूख आसली. चलूंक म्हणसर म्हाका कश्ट मारताले आनी गेले ते म्हयन्याक सिरसी रेतीर आसले. ब्रदर प्रकाश आयिल्लो. त्या वेळार हांव 3 रेतीरेक गेल्ली. सुखानासतना रेतीरेंत बरें करून मागून येयलें. तेन्नाच म्हजें दूख, दोनी पांयांचें दूख नंपेक जाली आनी आतां हांव बरें करून चलता. कांय म्हाका प्रॉब्लेम ना. देवान म्हज्या जिवितांत केल्ले इतल्या व्हडल्या अजापाक हांव काळजांतल्यान आर्गां दिता. मस्त देव बरें करूं म्हणटा. आर्गां तुका सुम्या जेजू, होगळाप तुका सुम्या जेजू. थँक्यू जिजस, थँक्यू लॉर्ड, हालेलुया. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. तांचेर देवाचे दराळ आशिर्वाद पडून दी म्हणून मागता. थँक्यू. प्रेज द लॉर्ड. हांव कणजार तावन देवान आमचेर केल्ल्या बऱ्यापणाची साक्स दिवंक आशेता. म्हजी पयली साक्स म्हज्या भावाक मस्त कोंकली आसली. ती उणी जावंक ना. डॉक्टर लागीं व्हेलें. थंय तांणी ताका निमोनिया म्हूण सांगलें. तो गॅस्पींग परिस्थितीर आसलो. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आमी तें बरें करून रिपीट केलें. तो बरो जालो. म्हजी दुसरी साक्स, म्हजो पप्पा 2 पुटी अनकॉन्शियस जावन कॉन्शियसाक आयलो. म्हजी तिसरी साक्स, म्हज्या मांयक 84 वर्सां जालीं. तिका चलोंक जायनासलें. डॉक्टरान तिका गांठीचें ऑपरेशन एडवायस केलें. आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें आमी बरें करून रिपीट केलें. ती आतां ऑपरेशन नासतना चलता. इतले व्हड अजाप केल्ल्या धन्या देवाक आमी काळजांतावन आर्गां दिता. वेळ जाल्ल्या खातीर पाश्चाताप पावता. आमचे खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक पाद्रापांक देव बरें करूं. देवाची विस्नार आशिर्वादां तांचे वयर आनी तांच्या कुटुंबाचेर वचून दी म्हूण मागता. आमी हे मागणें सकाळींचे दनपारां आनी सांजेचे 1.5 वर्सां तावन आयकता. थँक यू जिजस. प्रेज यू जिजस. लव यू जिजस. हालेलुया.